क्रिस्ताच्या येण्याक तयार आहे. ह्या कार्यक्रमाक हजर जाल्ल्या आसरे टीव्हीच्या सर विक्षकांक हांव स्वागत म्हणटा. फाटल्या एपिसोडांत आमी पळयलें थंय सैतान जायत्या लोकांक बुलयता, दर्याच्या रेवे बरी आतले तितलो लोक ताच्या फाटल्यान वता आनी तांचो नाश जाता, संहार जाता म्हणलें आमी फाटल्या एपिसोडांत आमी वाचलें. आतां आमी मुखार वशा. थंय ते पृथ्वेचेर विस्तारले आनी देवाचो लोक जमो जाल्लो आनी देवाच्या मोगाचो जाल्ल्या शहरांक ताणें वेडो घालो. हांगासर पळयता आमी सैतान आनी ताच्या सांगातातले पृथ्वेर विस्तारले, देवाचो लोक जमो जाल्लो म्हळ्यार येरुशलेमा शहराक ताणें वेडो घालतात. पूण सर्गींतावन उजो देंवलो आनी तांकां सगळ्यांक बसपून सोडलें. हय, हांगा सैतान लास्ट 11च्या घडी ताका सोडटात. तो जायत्या जाणांची थकयता आनी देवा विरोध झुजोवंक लोकांक आयत्ते करता. पूण सर्गींतावन उजो येवन तांकां सगळ्यांकी बसमून सोडलें. तांकां फटोवन आडवाटेक व्हेल्ल्या सैतानाक जळत्या गंधकाच्या सरोवरांत उडयलो. ह्याच सरोवरांत ते मन जातीक आनी फटकिऱ्या प्रवाद्याकी उडयल्लीं. हांगा दीस रात ससनाच्या ससनाक तांकां ख्यास्त बगूंक आसतली. ह्या गंधकाच्या सरोवरांत सैतानाक उडयतात. पयलीं आमी पळयल्लें क्रिस्त विरोधी आनी फटकिऱ्या प्रवाद्यांक थंयसर घालून आसलें. 1000 वर्सां म्हणसर हे दोगूय जाण थंय गंधकाच्या सरोवरांत लासून आसले. हांगासर 1000 वर्सां उपरांत थंय वता सैतानाक काडून ताका उडयतात. कित्याक ताच्या उपरांत सैतानाची कामां कांयच नात, कांयच करूंक ना. ताजें काम उगडाटा. ताका नित्य निरंतर वळवळ्याच्या त्या जाग्यार ताका धाडटात. दीस रात ससनाच्या ससनाक हे तेग जाण थंय वळवळ ख्यास्त भोगटे आसात. निमाणी जडती 11वी ओळ म्हणटा, उपरांत एक व्हड धवें सिंहासन आनी ताचेर बसून आसलो ताका हांवें पळयलो. भुमी आनी आकाश ताचे मदलीं पळोवन गेलीं आनी नपयस जालीं. हांगा पळयता आमी आदली भुमी, आतां आसली भुमी आनी आकाश सगळें नपयस जालें म्हणटा. मनीस एक सेंस जाग्या खातीर भाव भयण्यो, आवय भुरग्यां कितलीं झगडतात. कितल्या फावटी ताचे ल्हानशे जाग्या खातीर निश्ठूर जातात. कितले तांचो एक द्वेश, कितल्या वर्सांचो द्वेश कोर्टांत आनी झगडचे आमी पळयता. पूण एक दीस येतलो देव ही भूंय आनी आकाश असलें नास करून सोडटलो म्हणटा. आपलें पळयलो भुमी आनी आकाश ताचे मुखलीं पळोवन गेलीं आनी नपयस जालीं. मेल्लीं व्हडां आनी ल्हानां सिंहासणां हुजीर उबीं आसलेलीं हांवें पळयलीं. हांगासर बरयलां मेल्लीं म्हणून. मेल्लीं म्हणल्यार पाताळांत. पाताळांत येदोळ म्हणसर कोण वळवळन आसा की तांकां हांगा जजमेंट, न्याय तीर्प तांकां आसा. मेल्लीं व्हडां आनी ल्हानां सिंहासणां हुजीर उबीं आसलेलीं हांवें पळयलीं. तेदवां पुस्तकां उगडलीं. शेकी अनेक पुस्तक उगडलें, हेंच जिवंताचें पुस्तक. तशेंच पुस्तकांनी बरोवन गेल्ल्या मनशांच्या कृत्यां प्रकार मेल्ल्यांची जडती जातली. कोण मनीस चिंता आतां जायतीं कर्तव्यां करता, आपणाक कोणें पळोवना म्हणून हरी सांगती. देव त्या दिसा ताणें कितें केलां गी, हय तुवें त्या दिसा पाकेर रावन गाजयतलो म्हणटा. हो एक पिक्चरां बरी ताच्या मुखारच सर लोकां मुखार, तांचे मुखार तें सकट दिसतलें. ताणें केल्लीं सर कर्तव्यां सकट दिसतलें. बरयलां नपय जालीं. मेल्लीं व्हडां आनी ल्हानां सिंहासणां हुजीर उबीं आसलेलीं हांवें पळयलीं. तेदवां पुस्तकां उगडलीं आनी शेकी अनेक पुस्तक उगडलें, हेंच जिवंताचें पुस्तक. पयल्या बुकांत तुवें केल्लीं सर कर्तव्यां बरोवन आसात. दुसऱ्या पुस्तकांत जिवंताचें पुस्तक आसा. त्या पुस्तकांत कोणाचें नांव बरोवन घालां गी ती मातृभाशा जातली. तशेंच पुस्तकांनी बरोवन घाल्ल्या मनशांच्या कृत्यां प्रकार मेल्ल्यांची जडती जाली. दर्यान आपणा सवें आसल्या मेल्ल्यांक सोडून दिलीं. उपरांत मोर्नान आनी पाताळान आपणा सवें आसलेल्या मेल्ल्यांकी सोडून दिलीं. हर एकल्याची ताच्या कृत्यां प्रकार जडती जाली. हांगा जडतेच्या वेळार आमी पळयता दर्यान पडोवन जायतीं मेलां जालांत. तांची मोडीं हांगा तांची मेल्ल्यांक सोडून दिलें म्हणटा. दर्यान आपल्या सवें आसलेल्या मेल्ल्यांक सोडून दिलीं. मोर्नान आनी पाताळान सगळ्यांकी सोडून दिलीं. कित्याक हर एकल्यांक न्याय तीर्प त्या संदर्भार आसतलें. तेदवां मोर्नाक आनी पाताळाक काडून उज्याच्या सरोवरांत उडयलीं. हो उज्याचो सरोवरच दुसरें मोर्न.
वय हरी एकल्या की कोण मेल्यांत की आमी पळयता संवसारांत जायते लोक जिवंत आसा पूण आत्मीक रितीर मेला. हरी एकल्यांक की तांकां काडून एका दिसा उज्ज्याच्या सरोवरांत उडयतलीं. जांचीं नांवां जिवंताच्या पुस्तकांत नात तांकां काडून उज्ज्याच्या सरोवरांत उडयलीं म्हण आसा. आमी पळयता जायते लोक नाश जातलो कित्याक कोणाचीं नांवां त्या पुस्तकांत बरोवन नात गी तीं सक्कडी उज्याच्या सरोवराक वतलीं म्हणून देखून मातेवाच्या वांजेलांत 25:41 म्हणटा, उपरांत आपल्या दाव्याक आसलेल्यांक तो म्हणटालो, वचा म्हज्या मुखलें दोळ्या मुखलें शिरा पडलेलो न्हय, देंवसराक आनी ताच्या दुतांक तयार केल्ल्या ससनाच्या उज्याक म्हणून जेजू म्हणटा. कित्याक हांवें तुमकां सर्गराज तयार केल्लें, सर्गराजाक आपोवन व्हरूंक हांव तुमकां सुवार्ता दिल्ली, तुमी स्विकार करुना आनी सर्गराजाक आपोवन व्हरूंक हांव आयिल्लो, तुमी तयार जावन येतल्यात. तुमी देंवसराक म्हूण तयार करून दवरल्या, ताच्या दुतांक म्हूण तयार करून दवरल्या, त्या ससनाक उज्याक तुमी जावन वेतल्यात. हांव तुमकां धाडिना कित्याक हांव वाट जावन येयल्लो, त्या वाटेन तुमी येवनात. हांवें तुमकां सुवार्ता दिल्ली, तुमी आयकोनात, तुमी तयार जावनात. देखून हांव तुमकां हेमकोंडा धाडिना. टू मिन्स हांगा क्लियर बरयलां, वचा म्हज्या दोळ्या मुखलें शिरा पडलें ना, देंवसराक आनी ताच्या दुतांक तयार केल्लें. हेमकोंड तुमकां तयार केल्लें न्हय, देंवसराक आनी ताच्या दुतांक म्हूण तयार केल्लें, पूण तुमी ताच्या सांगाता भितर आसल्यान तुमी ससनाच्या उज्याक लासतल्यात म्हणून देव सांगतालो. कित्याक हांगा 2 तरांचे लोक आसतलो, एक ससनाच्या उज्यांत आसतलो आनी एक पळयता आमी पावलान रोमाकारांक बरयल्ल्या पत्रांत 8वी अध्याय 1 आनी 2 वळ सांगता, क्रिस्त जेजूच्या एकवटान जियेतल्यांक आतां गुन्यांवकार म्हणचें फैसल लाबा ना म्हणटा. कित्याक जेजू क्रिस्ताच्या एकवटा उदेशी जीव दितल्या आत्म्याच्या कायद्यान पातक्याच्या आनी मरणाच्या बंदपासांतलीं तुमकां निवारलांत. जेजू क्रिस्तान ह्या संवसाराक आयिल्लो तुमकां सोडवण दिवच्या खातीर. कन्नडान म्हणटा, क्रिस्त येसुविನಲ್ಲಿ ಇರುವವರಿಗೆ ಈಗ ನ್ಯಾಯ ತೀರ್ಪು ಇಲ್ಲವೇ ಇಲ್ಲ म्हणटा. म्हणल्यार कोण क्रिस्ता थंय आसा ताच्या आत्म्या उदेशी जियेतागी तांकां न्याय तीर्प ना. कित्याक तो आत्मो दिला तुका सर्गराजाक वचूंक, सर्गराजा आपोवंक आनी सर्गराजाची ती जिणी म्हणल्यार क्रिस्ताची जिणी जिवंक तुका जायना, तूं चुकोवन पडटे. देखून देवाचो आत्मो देवान एक मजतदार जावन म्हाका आनी तुका दिला जाल्यार त्या आत्म्याच्या ताळ्याक आमी विधेय जावन ह्या संवसारांत हांव जियेता जाल्यार त्या तुतुरेच्या आवाजाक म्हजो आत्मो वयर तयार जावन वयर वतालो, म्हजी कूड परिवर्तन जातली आनी हांव सर्गराजांत आसतलो. जर तूं क्रिस्ताची वळखा न्हय, तुवें सुवार्थ स्विकार करूं न्हय, क्रिस्ती तुका नाका, ताचो आत्मो तुजें थंय आसचो ना, वयर हर एकलो कोण घेवना गे, हर एकलो नासाच्या वाटेक वयतलो म्हणलें आमी ह्या उतरा निमती स्पश्ट आमी जाणा जातले. मागीर हांगासर बरयलां नवो आकाश 21 अध्यायाक आमी येयल्या आनी 1 अध्याय आसा हाच्या उपरांत नवो आकाश आनी पृथ्वी म्हणून. तेदमा हांवें एक नवो आकाश आनी नवी पृथ्वी देखली, कित्याक आदलो आकाश आनी आदली पृथ्वी देवान नाश केल्ली. पयलेचो आकाश आनी पृथ्वी नपयच जाल्ली, दर्योय नाच जाल्लो, दर्योय नातलो तेन्ना. आनी हांवें पवित्र शहर नवें जेरुजलेम देखलें, वरेताक मेळोंक वेचे व्हंकले बरी नेटोवन आयितें जाल्लें तें. सर्गा वयलें देवा थावन देवून येतालें आनी सिंहासणा कुशीं थावन येतलो एक व्हड ताळो हे परी म्हणालो, आतां पुणी मनशां मदें देवाचें बिडार जालें, तो तांचे मदें रावतलो आनी ताची परजा जातली, ती ताची परजा जातली आनी तो तांचे मदें सदांच जियेता, तो देव जातलो. तांच्या दोळ्यांतलीं दुखां तो पुसून काडटलो. मरण वा विळाप, रडणें वा दूख आनी आसची नात, कित्याक आदलो संवसार सगळो नाश जावन गेला. तेदवां सिंहासणार बसलेल्यान म्हणलें, पळय आतां सगळ्यो वस्तू हांव नव्यान रचतां. उपरांत ताणें म्हणलें, ह्या सर्व संगती विशयान बरय, ही म्हजी उतरां सत आनी पातयणेचीं. कित्याक आतांतलो संवसार आनी आतांतले भुमी आकाश सकट नाश करतलो आनी नवो आकाश आनी नवी पृथ्वी देव रचतलो. आनी कोण सोम्या सांगाता सांगी तांकां सर्गीं थावनूच एक नवें जेरुजलेम देंवन येतलें. त्या जेरुजलेमांत देवा सांगी आनी जेजू क्रिस्ता सांगी सर लोक ठासो लोक ताचे सांगाता जियेतलो म्हणलें बरयलां. ही उतरां सत आनी पातयणेचीं हर एकल्यानी पातयेचीच गरज आसा म्हणून हांव तुमकां सांगतां. हांगा आमी पिक्चर पळयता, हे आदले आकाश आनी आदले पृथ्वी न्हय, न्यू हेवन आनी न्यू अर्थ म्हणून नवो आकाश आनी नवी पृथ्वी देव रचतलो. आदलें पुरा
न पयस जावन बेतालें. मागीर 21:6 म्हणटा आनी ताणें म्हणलें हीं उतरां येदोळच जारी जाल्यांत. हांव आल्फा आनी ओमेगा, आरंभ आनी अंत. कोणी ताण येता जाल्यार ताका हांव जीव दिता तें झरीचें उदक फुंक्याक पिवोंक दिता. म्हजीं उतरां जावन आसात वय म्हणजे कोणा थंय म्हजीं उतरां आसात गी ताच्या काळजांत तावन वाळच्या उदकाचे झरी वाळटले म्हणटा. ताच्या पोटांत तावन वाळत्या उदकाचे झरी वाळटले म्हणटा. जैते वन जातल्या की सगळें दायज मेळटलें. हांव ताचो देव जातलो आनी तो म्हजो पूत जातलो म्हणटा. असलें भाग देवान आमकां दिलां. तो आमचो देव जावन आसतलो, आमी ताचे पूत जावन सजातांक आतां जियेतले. पूण भिवकुऱ्यांक, बेविस्वास्यांक, नश्ट्यांक, कुनिगारांक, बेबिचाऱ्यांक, माटमंत्रां वा बॉम्बे पुजा करतल्यांक वा फटकिऱ्यांक हांकां सगळ्यांकी उज्यान जळटा तो गंधकाचो सरोवर फावो जातलो. नवें जेरुसलेम 7 निमाणी खरगां बरयल्लीं 7 आयदनां घेवन आसल्या 7 देवदुतां मदल्या एकल्यान म्हजे सरसी येवन म्हणलें, ये आनी हांव तुका शेळयेची पतीण जावची ओकाल दाखयतां. आनी त्या आत्म्याच्या बळान ताणें म्हाका एक उंच दोंगराचे थाळवेर व्हेलो आनी थंय तावन पवित्र शहर जेरुसलेम म्हाका दाखयलें. सर्गा वयलें देवा थावन तें देंवून येतालें. देवाच्या वैभवान तें सगळें परजळटलें. ताचो परजळ एक भोव मोलादीक माणका सारको थळथळीच वज्रा सारको दिसतालो. त्या शहराक रुंद आनी उबार पागोर आसले. ताका 12 दारवटे आसले. एक दारवट्या सरसी एक देवदूत पारोत करूंक दवरलेलो. इस्रायलाच्या 12 कुळयांचो नांवां त्या 12 दारवट्यांचेर हांगासर ह्या नव्या जेरुसलेमा विशयांत वर्णन आसा. कित्याक तें इतलें परजळीत आनी प्रकाशीत आसलें की तो जो म्हणटा इतलें तें एक पळोवंक तांच्यान तितलें आवडलें. म्हळ्यार सर्गार तावन एक वोकाल देंवन तेल्या बरी तें सर्गीत थावन सर्गाचें जेरुसलेम तें संवसारांत म्हळ्यार ह्या नव्या संवसारांत तें देंवन तें आसलें. हांगासर आमी एक पिक्चर दाखयलां, हें काल्पनीक चित्र. हांगा सगळें भांगाराचें, सगळें वणटी जावन दी हर एक संगती तेजे राजरस्त आसाय ती भांगाराचें म्हणून पळय पुस्तकांत बरोवन घालां. उदेंतीचे कुशीन 3 दारवटे त्या जेरुसलेम शहराक. उत्तरेक 3, दक्षिणेक 3 आनी अस्तमेक 3 अशे वट्ट 12 दारवटे आसात. शहराचो पागर 12 बुन्यादींचेर बांदलो. तांचे वयर शेळयेच्या 12 धर्मदुतांचें नांवां बरोवन आसलीं खंय. हांगासर पळयता हांव 12 इस्रायल कुळेतीचीं नांवां आसात आनी 12 धर्मदुतांचीं नांवां बरोवन घाल्लीं. म्हजे लागीं उलयतल्यान शहर, ताचे दारवाटे, ताचे पागोर मेजोंक म्हणून भांगाराचो एक मेजपा दांडो हातांत धरलेलो. लांबाय, रुंदाय आनी उबाराय एकच मापान आसून तें शहर चौक आसलें. ताणें तें शहर मेजपा दांड्यान मेजलें. तें 12,000 फर्लांगां लांब, तितलेंच रुंद, तितलेंच उबाराय आसलें. आमी पळोवंक गेल्यार 12,000 फर्लांगां म्हणल्यार 1,200 किलोमिटर मैल, 1,200 मैल. 1,200 मैल म्हळ्यार सादारण 2,000-2,500 किलोमिटर लाँग. म्हळ्यार हांगाच्यान सादारण गुजरात, राजस्थान तितल्या पयस लांबायन आमी जर मेजचें जाल्यार तितल्या पयस, तितलें रुंद, तितलें उबाराय तें आसलेलें. तितलें व्हडलें शहर सर्गीत हांव देंवून येतलें. 17वी ओळ म्हणटा, उपरांत ताचो पागोर ताणें मेजलो. देवदूतान वापरलेल्या मापा प्रमाणें चड उणें 144 हाती आसलेलो. ते आमी फीट लेखार गेल्यार त्या देवाळाचो पागोर 216 फीट हायट आसलेलो. 216 फीट उबारायेचेर आसलो. तो पागोर सुर्यकांत फातरांनी बांदलेलो. सगळें शहर आपुट्ट भांगाराचें जावन आरश्या बरी नितळ आसलेलें. तो पागोर सुर्यकांत फातरांनी आमच्या जिणेंत आमी पळोवनात तें, आनी आपुट्ट भांगाराचें सगळें आरश्याचें शहर तें जावन आसलें. जायत्यो स्त्रियो आजकाल तुमच्या घोवांक तुमी सांगता आसतले म्हाका भांगार ना, भांगार ना, भांगार ना म्हणून. देखून तुमच्या न्हवऱ्यांक सांगता हांव, वय तुमच्या स्त्रियांक थोडो तेंपो उगो रावा म्हूण सांगा. कित्याक मुखले दीस येतले हांगासर भांगाराच्या राजरस्त्यांनी वेचे सकट भांगाराची कट्टडां, भांगाराचें कंपावंड, भांगाराचे रोड हें सर पळोवंक मेळटलें. सुर्यकांत फातरांनी बांदलें तेजें फावंडेशन पळोवंक मेळटलें. सकट भांगारांनी, ते सकट रुप्यांनी, ह्या मोलादीक वज्रांनी भरिल्ल्या त्या शहरांत आमी आसतले. देखून ह्या संवसारांत तुमकां कितेंय भांगार ह्या
तुमचे थंय आभरणां ना जाल्यार तुमी कांय बेजार पावचे नाका. थोडो तेंप समाधानान रावा. मुखल्या दिसांनी सकट भांगाराचेंच तुमकां पळोवंक मेळटलें. मागीर 1920 वळ म्हणटा शहराच्या बुन्यादी थराथरांची मोतयां माणकांनी सोनगारायल्ल्यो. पयली बुन्याद सुर्याकांत, दुसरी नीळ, तिसरी शिवधातू, चवथी पद्मराग, पांचवी गोमेदीक, सवी माणिक, सातवी चंद्रकांत, आठवी नीलमणी, नववी पुष्पराग, 10वी गरुड पाचवी, 11वी इंद्रानील आनी 12वी वैडूर. ही 12 बुन्याद्याची एक एक हांगा बरयलां. ही कसलें म्हण आमच्या जिणेंत तें आमी पळोवंक ना, पण त्या दिसा आमकां एक ल्हान कुडकोय पळोवंक मेळटो ह्या संवसारांत. पूण तें सगळें तेजें फावंडेशन 12 रितीच्या त्या मोतयां आनी वज्रांनी हांगासर बांदून घाला म्हणलें आमी जाणा जावया. देखून कितलो वैभव देवाचो, कितलो व्हड ताचो वैभव जावन आसा हांगा आमी पळयतले. मागीर 12 दारवाटे 12 मोतयांचे आमी पळयता. हे दिसा मोतयांक कितली रेट आसा, पूण सगळो दारवाटो 12 मोतयांचे खंय. एक एक दारवाटो एक एक थराच्या मोतयांचो. शहराचे रस्ते पारदर्शक आरशा बरी आपट्ट भांगाराचे 24 कॅरेट गोल्ड. शहरा भितर खंयी म्हाका देवाळ दिसलें ना, कित्याक सर पदवेदार सोरेस्पर देव आनी शेळीच ताचें देवाळ. थंयसर तांचे देवाळांत खंयचे ह्या शहरा भितर देवाळ ना थंय, कित्याक देव आनी जेजू क्रिस्तच तांचे देवाळ जावन आसतात. शहरांत सुर्याची जावं चंद्राची जावं गरज ना, कित्याक देवाची महिमाच ताचो उजवाड आनी ती शेळीच ताचो दिवो. सर जनांक ताच्या उजवाडान चलतलीं. थंय पृथ्वेचे राय आपले दिरबी हाड नेतले म्हणटा. पृथ्वेचे राय म्हणल्यार ह्या संवसारांत उरिल्लो लोक तांणी काळा काळाक आमास ह्या तांच्या खंयच्या साबाताक थंयसर येवन आराधनाक येवंक आसलें. पृथ्वेंत उरिल्ल्या मनशांनी थंयसर येवंक आसलें. पृथ्वेचे राय आपली दिरबी हाड नेतले म्हण हांगासर बरयलां. मागीर ताचे दारवाटे दिसाचें केदींत जावचें नात आनी ताचें रात म्हणलीच ना. जनांगाची भंडारा आनी ग्रेस्तकाय तांतूं हाडटले. संवसाराचो लोक तांची भंडारा आनी ग्रेस्तकाय थंयसर हाडून येतले. पूण भ्रश्ट जाल्लें की तेंच थंय प्रवेश जावचें ना. फटकिऱ्यांक वा खोटेपण आदारतल्यांक तांतूं प्रवेश आसचो ना. जांचें नांव शेळये लागीं आतलेल्या जियेतल्यांच्या पुस्तकांत बरोवन आसा ती मात्र थंय भितर सरतलीं. कोणाक विंचलांगी कोणाचीं नांवां जिविताच्या पट्टेंत आसात गी ती मात्र थंयसर थंय आसतलीं. देखून जेजू म्हणटा 70 जाणां धाडटा ते फाटी येवन जेजू लागीं म्हणटात सोम्या तुज्या नांवान देंवचार थंय ते बियान तरतरतात म्हणटा. जेजू म्हणटा देंवचार बियान तरतरतात म्हण तुमी खुशी पावा नाकात. तुमचीं नांवां जिविताच्या पट्ट्यांत बरोवन आसात, देखून तुमी खुशी पावा म्हणटा. देखून आज आमी पळयता संवसाराचे आमी पळयता खंय गेल्यार लायन आधार कार्ड, पान कार्ड, वय तें वोटर ID आनी कितें गृहलक्ष्मी गृहज्योती सगळ्यांनी लायनी आसात. लोक रेरयेक सांगता बँकांत गेल्यार लायनी, खंयच्याय तालुका ऑफीस पंचायत ऑफीस गेल्यार लायनी. पूण ते ID कार्ड ती असलीं कार्डां तुमकां हांगा प्रयोजना पडचें नात. ह्या संवसाराक मात्र तुमचीं नांवां जिविताच्या पट्ट्यांत सरकार एक ID कार्ड आसा. त्या ID कार्डांत तुमचीं नांवां आसात गी म्हणलें जाणा जावचें गरजेचें जावन आसा. त्या ID कार्डांत आमी नांव दखल जाय जाल्यार काल जायजें म्हणून जुवांचो अध्याय 3रे वळींत जेजू निकोदेमाक सांगतना तें तुमी परत्यान वाचा आनी तुमी तयार जाया. थंय आमचें नांव दाखल जावचें गरजेचें. हांगा ह्या संवसारांत जाय ना म्हण सांगिना, पूण गरजेचें जावन आसा. थंय आमकां सरकाराचो ID कार्ड. देवा लागीं एक पुस्तक आसा जिविताचें पुस्तक. तांतूं म्हजें आनी तुजें नांव आसल्यार मात्र आमी बचाव जातले. देखून आमकां आनकी वेळ आसा. वेळ आसा म्हूण गळाय करची नाका, पूण विंचवण तुमची. देखून थंयचें सर्गीचें ID कार्ड हांगाच तयार करून दवरया. संवसाराची ID कार्डां तुमचे कडेन जायतीं आसूंक पुरो, पूण सरकाराचो एक कार्ड आसा त्या कार्डाचें तुमचें नांव दाखल करूंक आतांत तुमी प्रयत्न करा. मागीर 11व्या अध्यायाक आयल्या. उगडापण ग्रंथाच्या 22 अध्याय 1 तावन 2 वळ म्हणटा तेदवा देवदूतान म्हाका जिविताच्या उदकाची न्हंय दाखयली. स्फटिका बरी जळजळटली. देवाच्या आनी त्या शेळयेच्या सिंहासना तावन देवून येवन शहराच्या रस्त्या मदल्यान ती वाळटाली. न्हंयचे दोनूय कुशींनी जिविताचो रूख आसलो. हो रूख म्हयन्याक एक बेळ्या लेखान वर्साक 12 फावटी फळ दितात आसलो. त्या रुखाची पानां जनांगाक वखदाक उपकारतात आसलीं.
हांगासर जुवां पळयता देवदूत ताका दाखयता जिविताच्या उदकाची न्हंय. थंयसर सरकारांत देव आनी शेळीचे सिंहासनार बसलात. थंयच्यान एक झर वळोन येता. शहराच्या रस्त्या मदल्यान ती वळटा. न्हंयचे मागीर मुखार मुखार न्हंय जाता. दोनी कुशींनी जिविताचो रूख आसा. वय आमी पळयता वैकुंठांत भुमी वैकुंठांत तो रूख आसलेलो हांगासरी आसा. त्या रुखाची फळां वय म्हयन्याक एका बेळ्या लेखान वर्साक एकच रूख वर्साक 12 रितीची फळां तो रूख दिता आनी ताची पानां आसाय ती जनांगाक वखदाक उपकारतात तसलीं पानां त्या रुखाक आसलीं. शिराप पडोवंक फावो जाल्लें कितेंच थंय पळोवंक मेळ्ळें ना. देवाचें आनी शेळयेचें सिंहासन थंय आसतलें आनी ताचे सेवक विस्वासीपणान ताची सेवा करतले. ताका ते मुखामुखी पळयतले. ताचें नांव तांच्या कपालार बरोवन आसतलें. थंय रातच आसची ना. तांकां दिव्याचो वा सुर्याचो उजवाड गरज आसतना कित्याक सरस्पर देव तांचो उजवाड जातलो. ते युगायुगांतर राजवट चलयतले. देवा सांगाता कोण आतां तयार जालां गी त्या संदर्भार देवा सांगाता ते राजवट याजक जावन आनी राय जावन थंयसर राजवट चलयतले म्हणून हांगासर बरयलां. हांगा आमी एक पिंतूर पळयता. वयर सिंहासनाचेर देव आनी जेजू क्रिस्त बसलात. थंयच्यान एक वळतें उदक येता, झर येता, ती मुखार येवन न्हंय जाता. शहराच्या राज रस्त्यान वळटा. राज रस्त्याच्या दोनी सायडीनी जिविताचो रूख आसा. ते जिविताचे रूख म्हयन्याक एका फळा लेखान वर्साक 12 रितीची फळां दितले आनी लोक तें खाता आनी ताचीं पानां वय वखदाक उपकारता म्हणटा. असलें एक भांगाराचे राज रस्त्या मदें एक न्हंय वळटा आनी जिवीत दिवचें उदक तांत वळटा म्हणटा. मागीर 6 क्रिस्ताचें येणें. ते दुआ देवदूतान म्हजे लागीं म्हणलें हीं उतरां 7 आनी 5 कितें पवित्र पुस्तकान बरयलां गी तें हर एक 7 आसा आनी जेजू क्रिस्त हांगा देवदूत म्हणटा जुवांक हीं उतरां 7 आनी 5 सोरेस्परान चोर प्रेरक आत्म्याच्या देवान आपल्या देवदूताक धाडला आनी हें सगळें बेगीनच घडोवन येतलें म्हणून कळीत केलां. जुवांक बरयता हें बेगीनच घडोवन येतलें. देखून घडतलें कितें बरयलां तें घडतलेंच. देखून उगडास दवर हांव बेगीनच येतलों. जेजू क्रिस्त म्हणटा हांव बेगीनच येतलों. ह्या पुस्तकांतल्या प्रवादाच्या संदेशाक पाळो दिता तो मनीस भागी. ह्या पुस्तक उगडापण पुस्तकाच्या प्रवादाच्या उतरांक कोण पाळो दिता तो मनीस भागी म्हणटा. हांवें जुवावन ह्या सगळ्यो संगती आयकल्यो आनी पळयल्यो आनी त्यो आयकतच आनी पळयतच त्यो म्हाका दाखयल्ल्या देवदूताक आराधन करचे खातीर हांव ताच्या पांयांक पडलो आनी परत्यान हांगासर हांव ताच्या पांयांक पडोंक वता. कित्याक आमी वडल वाचलें व जायते जाणांनी देवदूतांक सयत आराधन करून मेळोंक अशी कृपा वगडोवन घेतला म्हणून पवित्र पुस्तक म्हणटा. हांगा परत्यान कित्याक ती महिमा ते पळयल्ल्या जुवांव तोच कित्याक जेजूचो सीस जावन आसलो सुवार्ता परगट करतलो तो थंयसर देवदूतांक आराधन करूंक वता आनी पांयांक पडलो. पूण ताणें म्हाका म्हणलें तशें करिनाका. उठ तुजें सवें आनी तुज्या प्रवादी भावा सवें आनी पुस्तकाची उतरां पाळटल्या सवें हांव एक सेवक मात्र. देवाक मात्र आराधन कर म्हणून तें परत्यान देवदूत जुवांक सांगता. तशें करिनाका. तूं उठ म्हज्या पांयां पडलो. तूं उठ तुजें सवें तुज्या बरेंत तुज्या प्रवादी भावा सवें आनी ह्या पुस्तकाची उतरां पाळटल्या सवें हांव एक सेवक मात्र. कशें आमी आसा गी तशें आपुणूय एक देवाचो सेवक म्हणून थंयसर देवदूत जुवांक सांगता आनी देवाक मात्र आराधन कर म्हणून थंय ताका जागवण दिता. उपरांत ताणें म्हजे लागीं म्हणलें ह्या पुस्तकांतलीं प्रवाद उतरां गुपीत दवरनाका कित्याक निश्चित केल्लो वेळ लागीं पावला. आमी पळयता जाल्यार थंय दानियल प्रवादीक देव म्हणटा हें जायतो वेळ आसा हें घडोवंक हें पुरा तूं दांपून दवरी उक्तावण करनाका मोर घालून दवरी म्हणटा. पण हांगा जुवांक देवदूत म्हणटा पुस्तकांतलीं प्रवाद उतरां गुपीत दवरिनाका कित्याक निश्चित केल्लो वेळ लागीं पावला. वायट आदारतलो आनीकी वायटच आदारूं. खोटेपणाच्या उमरांत लोळतलो आनीकी तो उमरांत तूं लोळून आसूं. पण बऱ्या चालीचो बऱ्या चालींत आनीकी चड फुडें सरूं आनी भाग्यवंत जिणी जियेतलो. भाग्यवंत जिणयेंत आनीकी वृद्धी जिणी जावं म्हणल्यार खोटेपणा धरतलो खोटेपणांत तो लोळून आसतलो. पूण कोण तो
भाग्यवंतपणी ह्या बऱ्याच सालीन जियेता तो आपणाक आणखी चड चड वृद्धी करणं आपली भाग्यवंत जिणी जियों दी आपण देवा थंय चड आनी चड लागीं येवं दी म्हणून हांगासर देवदूत जुवांक म्हणटा 12वे वळेक येता हांव पळय हांव बेगीन येतलों आनी येतना हर एकल्याक ताच्या ताच्या करण्या प्रमाणे फावो जाल्लें इनाम हाडटलो म्हणून जेजू म्हणटा हांव बेगीन येतलो म्हणला 2000 वर्सां जालीं अजून येवना जायते जाण म्हणटात वय येता येता म्हण सांगलें खंय आसा तो अजून येवना सिसाच्या कालारच आमी पळयता विस्वासी तांकां मेळिल्लें आस्तबदीक विकून सिसा मुखार तांचो दुडू हाडना ते दिताले कित्याक जेजून मेळिल्लें आपूण म्हणिल्लें आपूण बेगीन येता म्हणून त्या खातीर ते राखून रावल्ले पूण 2000 वर्सां जालीं ते येवना कित्याक येवना कित्याक तो आदींच आयिल्लो जाल्यार आमी पुराय नासाक वतातले आमकां बचाव जायनातलें कित्याक आतां आमकां सोडवण मेळ्ळां आतां आमी पवित्र पुस्तक जाणा जाल्या पवित्र पुस्तका प्रमाणे आमी आतां सोडवण जोडलां देखून कोणें सोडवण जोडलां की तांकां सर्वांकी सुटका दिवच्या खातीर ताणें घळाय केला पळय तिमोथी बरयल्या पत्रांत 1 अध्याय 4 वळ म्हणटा देव दीर्घ सोंसणीकायेन राखून आसा कोणें नाश जावन वचो म्हणून तो राखून आसा देखूनच ताणें मध्यस्थ जावन ताच्या पुताक ह्या संवसारांत धाडला देव एकलोच देवा आनी मनशा मदें मध्यस्थ एकलोच तो जावन आसा सोमीज क्रिस्त त्या मध्यस्था मुखांतर मात्र आमी सर्गीच्या जिविताक पावोवंक साध्य आसा देखून जेजू म्हणटा कोण म्हज्या खातीर वय अखेर पर्यंत विस्वासी रावला की ताका ताच्या ताच्या करण्या प्रमाणे फावो आसलेलें इनाम हांव हाडटलो म्हणटा 13वी वळ म्हणटा हांव आल्फा आनी ओमेगा पयलो आनी निमाणो आरंभाऱ्यांतलो आनी निमाणे हांव आसा आरंभ आनी अंत म्हणटा जेजू क्रिस्त आपले दगले धुवन नितळ करतले बागी वय आपले दगले धुवन म्हणल्यार आमचे वस्तुरांनी आमी नितळ जावन क्रिस्ता संगी आमी तयार आसतले बागी कित्याक जिविताच्या रुखाचें फळ खावचें आनी दारवाटांतल्या शहरांत प्रवेश जावचें हक्क तांकां लाभतलें सर्गीच्या जिविताच्या रुखांत आतलें फळ खावंक आनी सर्गीच्या दळबारांत त्या शहरांत प्रवेश जावचें हक्क जेजू क्रिस्ता मुखांतर आमकां मेळटलें पूण सुणी माट मंत्रवादी वेबिचारी खुनीगार बॉम्बे पुजा करतले आनी सर दगलबाजी शहरा भायर आसतले म्हणटा देखून कोणाक शहरा भितर प्रवेश जावंक आसा जे तुमी तुमचे दगले धुवन नितळ करणं क्रिस्ता सवें क्रिस्ताच्या उतरां प्रकार जियोंक आमकां जेजू क्रिस्तांत उलो दिता आनी कितें ताणें सांगलां की हर एक संगती पवित्र पुस्तकांत बरोवंक आसा त्यो आमी पाळोवंक आसा ताचे वरवीं चलोवंक आसा आनी ताच्या येण्याक आमी तयार जावंक आसा देखून आमी परत्यान तुमकां उलोवंक येता हर एक मनशांनी क्रिस्ताच्या येण्याक तयार जावची ती गरज जर तूं तयार जायना जाल्यार कितें घडटलें हें सकड हांगा बरोवन आसा आमचे वैरीक नाका तसलें संकश्ट देखून आमी हर एकलो आमी तयार जाया जेजू क्रिस्तान एकच आमकां एक काम दिलां सुवार्ता परगट करची ताच्यान साथ जातलें पूण हांवें काणगेजे आनी हांवें ताचें सीस जावन हांवें हेरांक सुवार्ता परगट करचें म्हणून तो आशेता देखून ह्या सुवार्ताच्या परगटाच्या खामाक आमकांच आमी तयार करणं क्रिस्ता येण्याक आमी तयार जाया इदळ म्हणसर हे प्रोग्राम आयकल्ल्या तुमकां सर्वांक देव बरें करूं आनी मुखल्या एपिसोडार हांव कंप्लीट पिक्चर दाखयतां आदींतल्यान आरंभ म्हणसर अंत्य म्हणसर कशें सगळें रचन जालां तें एक पिक्चरा थ्रू तुमकां दाखयतां थँक्यू